ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी हातात घेता त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीको भांगर करून दाखयता. हाजे पयलीं कुट्टाळे आशिल्लो, कुट्टाळे फक्त बेस्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी केली. आज तो दाबोळे आसा, दाबोळे ताजे टार्गेट आसा की दाबोळे सुप्रीम अफेअर्स प्रधानमंत्री भारताचो यशस्वी प्रधानमंत्री एक स्वप्न पळयता ते म्हणजे विकसित भारत 2047. गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ताच्या पावलाचेर पावल दवरून आत्मनिर्भर गोवा, स्वयंपूर्ण गोवा 2037 आणि ताच्या पावलाचेर पावल दवरून मॉर्निंग मिटिंगो आपली दाबोळी सरकारची पूर्णपणे विकसित करता सोदता 2037 पयलीं. हांव मोविना तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन आणि माझ्या स्वतःच्या वतीन वाढदिवसाचो गुणगुणीत बर्थडे करता. देवा कडेन मागता जे ताजें स्वप्न आसा ते पूर्ण करपा खातीर ताका पूर्णपणे आशिर्वाद दिवचो, ताज्या हातांतल्यान दाबोळेचो आनी गोंय राज्याचो गोंय विकास जावचो आनी गोंय विकसीत जावपाक ताजें कॉन्ट्रिब्युशन आसचें इतलें मागता आनी देव बरें करूं. जय हिंद, जय